देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो भुरग्यांनो ओ मात्रा शिकली न्ही अचे सायडीक एक स्टँडींग लायन काडप आनी वयर एक स्लांटींग लायन स्टँडींग लायनीक कानो म्हणटात नाजाल्यार आ मात्रा आनी ह्या मात्राचेर वयर एक स्लांटींग लायन दिवप एक मात्रा दिवप वयर ते लायनीक तेकोंक जाय ती ओ मात्रा लायनी वयल्यान एक मात्रा दिता न्ही वयर ती ओ आनी ती ओ मात्रा ज्या अक्षराक आमी लायता तेन्ना त्या ओ हो उच्चार आयकूंक येता ओ स्वराचो आवाज आयकूंक येता पळय लक ओ मात्रा लायली जाल्यार लो जाता ल ओ लो ग ओ गो तर ओ मात्रा समजली न्ही तुमकां अक्षराचे सायडीक एक लायन आनी लायनी वयल्यान एक मात्रा तर आयज आमी ताच्या फुडल्या स्वराची मात्रा शिकतली ओ जातकूत खंयचो स्वर येता औ औ ओ शिकले न्ही आयज औ शिकोया होय तसोच बरोवपाचो पूण ओक एकूच मात्रा येता वयर एकूच लायनी वयर एक मात्रा दिवप आनी औ दोन मात्रा पळयात ओ लायनी वयर एक मात्रा अक्षराचे कुशीक लायन काडून वयर एक मात्रा दिवप ती ओ मात्रा आनी औ अक्षराचे कुशीक लायन दिवन वयर दोन मात्रा दिवपाक जाय ती औ ओक एक मात्रा औक दोन मात्रा लायनीचेर अक्षराचे कुशीक लायन काडून समजले न्ही तर आयज आमी औ ह्या स्वराची मात्रा शिकतली आनी औचेर आदारीत पाठ शिकतली आनी हे पाठाचें नांव जावन आसा चौगुडो आतां हांव ह्या पाठाचें वाचन करतां आयकात हां पाठ 24 चौगुडो गौतम सौरभ गौरी दौलत कौशिक मौसमी येयात देवूळ पळयात देवूळ सान पूण सोबीत हो वाचता तो चौगुडो आयकलो कितलो गोड शेणाय वाचता सुरार तोणी पडटा धोलार कासाळ करता झनकार घुमता सगळो वाठार देवळा कडेन लोक येतात भितर चौकार बसतात देवाचो कौल घेतात सगळो वाठार सोबीत आमी देवूळ पळोवया आमी सगळे घराया आयकलो न्ही पाठ तर चौगुडो चौगुडो म्हळ्यार कितें जाणा तुमी केन्ना तरी देवळान गेले आसल्यार पयला आसतलो न्ही आयकला आसतलो चौगुडो म्हळ्यार हांगा पळया त्या चित्रान दाखयला कितले मनीस हांगा बसल्या चार जाण आनी चारूय जाण चार तरेची वाचपां वाजयता न्ही चार तरेची म्हणून चौगुडो चौगुडो म्हळ्यार पळय बसोन चार तरेची वाचपां वाजयता तासे दोल पेपरे सेनाय म्हणटात तेका कासाळ एका ही चार तरेची वाचपां ते खंय बसून वाजयता देवळान तर हांगासर गौतम सौरभ गौरी दौलत कौशिक मौसमी हीं भुरगीं तेंकां खंय येयात म्हणटा देवळान देवूळ पळयात येयात आनी हें देवूळ पळयात देवूळ सान पूण सोबीत देवूळ कशें आसा सान सान म्हळ्यार धाकटें ल्हान आसा पूण सोबीत पळोवपाक बरें सुंदर आसा बरें आसा वो वाचता तो चौगुडो तुमकां जे आवाज आयकूंक येता न्ही तो वाचता न्ही देवळान तो कसलो आवाज चौगुड्याचो चार तरेचीं वाचपां वांगडात वाचप तो चौगुडो आयकलो आयकूंक आयलो न्ही आवाज अशें म्हणटा कितलो गोड गोड म्हटल्यार आयकूंक बरो सेनाय वाचता सुरार सेनाय ते पेपारे कशें वाजयता तें पळयात चित्रान दिसता न्ही ती सेनाय
तोणी पट्टा धोलार, तोणी म्हळ्यार धोलार मारपाचे बडी, ती मारली म्हणटकूच आवाज येता न्ही धोलाचो. कासाळ करता छनकार, कासाळ घेवन बसला पळय तो, ते कासाळ त्या वाजपाक कासाळ म्हणटात. घुमता सगळो वाठार, हो चारूय वाजपाचो आवाज सगळ्याक आयकूंक येता. वाठार म्हळ्यार त्या देवळा कडेन सगळ्या जाग्यार तो आवाज आयकूंक येता. देवळा कडेन लोक येता, लोक सगळे खंय येता, देवळान, देवळा कडेन येतात. येवन भितर चौकार बसतात, बसपाक सायडीक ते हे आसा न्ही जागो, तसो थंय लोक बसतात. देवाचो कौल घेतात, कौल म्हळ्यार ब्लॅसिंग, देवाचें ब्लॅसिंग घेतात, देवाचो आशिर्वाद घेतात, प्रसाद घेतात सगळे लोक. आनी सगळो वाठार सोबीत, देवळाचो सगळो, देवळाचो थंयसरलो जागो सोबीत आसा. देवळान कितें आसलें म्हणटकूच डॅकोरेशन बी करता न्ही, बरें दिसता, सजयतात देवूळ म्हणून सोबीत दिसता. आमी देवूळ पळोवया, ही सगळीं येयल्या ती देवूळ पळयता. देवूळ पळोवन जालें काय मागीर तीं सगळीं घरा वतात. आमी सगळे आतां घरा या म्हणटात ते, आनी देवूळ पळोवन जालें, चौगुडो आयकलो, मागीर ती कौल घेतलो देवाचो, मागीर ती घरा वतात. तर असो हो पाठ चौगुडो, हो पाठ वाचात आनी ओ मात्रा शिकात, ओ मात्राचीं उतरां शिकात, अक्षरां शिकात आनी मात्रा तकलेन दवरात. देव बरें करूं.